हालेलुया. मोगाच्या भावनान बहिणीनो, आज हर एक मोठी बायबल सांगता असा रिजॉइस इन द लॉर्ड ऑलवेज. बायबल कोंकणीन सांगता असा सदांच खुशाल रावात. खुशालकाय कशी दिसता, मनशाची खुशालकाय कशी दिसता. आज आम्ही भावार्थी क्रिस्ता बरोबर क्रिस्ताच्या एकवटात क्रिस्तासो एक जाल्ले मनीस आज आम्ही देवाचे पूत आम्ही देव बापाक वळखता. देव आमकां वळखता आणि देवाचो आनी आमचो संबंध घडला. मगाच्यानो आज आमकां देव बाप चलयता आसा. आज कोण आमकां चलयता? देव आमकां चलयता आसा. आता एक भुरगे हांव तुमकां सांगता, ल्हान भुरगीं असतात ती आपला हात आवयच्या नाल्यार बापायच्या हाताक दितात चलताना, आणि ती बिंदास चलता असतात, काय भिरांत आसना. कित्याक तांकां खबर आहा म्हजो हात कोणाच्या हातांत हा? देवाच्या ना. खंय देव? बाजारात चलता आसतना भुरगीं ल्हान भुरगीं देवाच्या हातांत आसा ते हात. देवाच्या हातांत बापायच्या हाती काल आसा नाल्यार आवयच्या हाती काल आसा, ती बिंदास चलता. खंय चलयता तो तेणे चलताय. ती बिनाय, तांकां खबर आहा म्हजो बापूय म्हजी आवय म्हाका सकला पडोवंक दिनाय, म्हाका आदार दिताय, ती म्हजी बोळ. तशेंच आज बायबल सांगता आसा जोशुआ चॅप्टर 1:9. बळशीत आणि थीर घोट रावूंक हांवें तुमकां सांगूक ना. भिरांती विणे आणि काळजीदारापणान राव, कित्याक तूं वेता थंयसर सोरेसभर तुजो देव तुजे सवे आसा. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. सर्वेस्पर देव जोशुआक सांगता आसा हांव तुज्या सांगात आसा. तूं भिये नाका, घबरा नाका आनी अस्कोच जाय नाका. तुजो देव बोळ दिता तो देव, तुका गटाय दिता तो देव, तुका धीर काळजीदारपण दिता तो देव, तुका जैत दिता तो देव. हांव तुज्या सांगाता आसा. मोगाचेनो, मनशाच्या भितर सगळे मनशा कुळा भितर भिरांत सांगता ती व्हडले दुयेंस रिगलेले आसा. भिरांत मोगाचेनो फातका पयले भितर रिगता ते भिरांत. ही भिरांत आजिकी मनशा भितर आसा. कितलोय भावार्थी जावं दी भियेता तो. कित्याक सांगल्यार रक्तमासाच्या कुडींत तो जियेता आसतना ताजे भितर एक भिरांत सांगता ती भितर घाल्या सोयतना. ताका लागून बायबल केन्ना ही भिरांत भितर सरली. जेनेसिस चॅप्टर 3:10 सांगता आसा देवाचो ताळो आयकलो. एदेनाच्या बागेचे भितर आदाव आनी येव आसली. ताचो ताळो आयकलो. देवान ताका विचारले, आदाव तूं खंय आहा? येव खंय आहा तूं? तेन्ना सांगता आसा तुजो येवचो आवाज आयकलो, ताका लागून भिरांतेन आमी तुका लिपली. तेन्ना आमी पळयता भिरांत सांगता ती पयली भितर रिगली मनशा भितर पातकाक लागून. पाताक मनशाक देवातान पयस व्हरून येता आनी भिरांतेच्या गुलामपणांत धाडटा. आख्खो संवसार भिरांते भितर आज. आख्खो संवसार पातकाक आला आसा. आख्खो संवसार देवातान पयस सरून गेला आणि सोयतनान मनशाच्या काळजांत भिरांत गेल्या. ल्हान भुरग्यापणांतल्यान आमी पळयता ह्या संवसारांत कोणाचो भिरांत दिसता. भिरांत दिसता. हर एक म्हाका भिरांत दिसता. कित्याची भिरांत? सगळ्याची भिरांत. फुडाराची भिरांत, मरणाची भिरांत, दुयेंसाची भिरांत, आनी कोणाची भिरांत, लुकसाणीची भिरांत. संवसारांत सगळ्याक भियेता आसत भिरांत. कित्याक सांगल्यार आमी सांडून घाल्ल्या भशेन कोण आमकां ना, आमी देवाक वळखनाय, ताका लागून भिरांत. कशे एक भुरगे बापायच्या हातींतल्यान सुटले तेन्ना भिरांते भितर येता. केन्ना पर्यंत हात बापायच्या हाती काल आसा ताका भिरांत आसना. ताचे पासून जेजू क्रिस्तान सांगला हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना, हांव परतून येतलो आनी हांव तुमच्या सवे रावतलो. अनाथ सांगल्यार कोण? ऑर्फन सांगल्यार कोण? एक भिरांतेन कोण आधार नासलेली मनशां ऑर्फन सांगल्यार. आज बायबल सांगता आसा जोशुआक एक बासवणी दिली. जोशुआक प्रॉमिस केले कितें सांगून, तूं भिये नाका, तूं भिये नाका, हांव तुजें सांगता आसा, तूं फुडें सर, हांव तुका आदार दिता, हांव तुका बळ दिता, हांव तुका घटाय दिता. मोगाच्या भावनान भयणीनो, तो देव आज तोच देव. अब्रामाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव, आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताचो देव, महिमेवंत बाप आमचो देव जावन आसा आनी महिमेवंत बाप जावन आसा. आमी जेजू क्रिस्तावरी ताजे पूत जावन आसा. जेजू क्रिस्तावरी तो आमचो देव आनी आमचो बाप जावन आसा. ताजे सवे आज आमी जियेता आसा.
ताजे एकवटान जियोंक ताणें आमकां आपयला. ताजो मैमेवंत आत्मा आमच्या काळजांत ताणें घाला. ताणें त्या आदल्या काळोखाच्या पातकाच्या गुलामपणांतले सोडयला आनी आपल्या आत्म्यान ताणें आमकां मागला. ताजे पासून बायबल सांगता आसा, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सास 15 सांगता आसा, देवान आमकां दिल्लो आत्मा आदल्या भिरांतेच्या गुलामपणाच्या जिविताक व्हरून पावयना. बायबल सांगता आसा, भिरांत एका संवसारीक खोट्या आत्म्या वरवीं येता. भिरांत ऐकात एक आत्म्याचें काम सांगता सांगा वाचले तेवढे. आतां हांवें तुमकां भिरांतेचो आत्मो दिवंक ना सांगता. पयले पाताक केल्ल्या वरवीं देवसाराचो आत्मो भिरांत घालता तो आत्मो, बोंडेजी भितर घालता तो आत्मो, बायंड करून दवरता. मोगाचे न्हू, पाताक मनशाक देवतान पयस व्हरून देता आनी मनशाक भिरांतेच्या बंदकोणे भितर दवरता, ताका भायर सरूंक सोडना. आज मनीस भिरांतेक लागून वस्कत जाला, डिप्रेशना मध्ये गेला, डिस्करेजमेंट आयला, मुखार वचोंक जायना, फुडाराची भिरांत, फाल्यांची भिरांत, पोरवांची भिरांत, सगळी भिरांतच. सगळ्यांनी नेगेटिव्ह थॉट्स मनशाच्या भितर येतात. सारकें न्हू? न्हिदल्यार फाल्यांची चिंतून भियेता. फुडाराची भिरांत. कोण देवाक वळखता तो मनीस फुडारा पासून भियेना. कित्याक सांगल्यार ताचो फुडार फाल्यांचो दीस न्हय, देव. दीस म्हयने आमकां फुडार दिनात, देव आमचो फुडार जावन आसा. मोगाचेर देव आमचो फुडार जावन आसा. दीस बदलतले, म्हयने बदलतले, वर्सां बदलतली ना. 2017 लक्की वर्स न्हय. कोण सांगले? संवसाराक लाखांनी कांय ना. हांगा आमी सुभागी, आमी क्रिस्ता सवय आसाव, देवाची भुरगीं, देवा सवय ताच्या महिमेत आमी जियेता आसा. देवान सांगला, हांव तुमकां केन्ना सांडचो ना आनी सोडचो ना. Hebrews chapter 13, 5 and 6. Let your conduct be without covetousness, but content with such things as you have. For he himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? तुमचे जिवीत ग्रेस्तकायेची आशा दवरूं नाकात आनी तुमचे कोणे आसा तितलेंच दादोशी जायात. कित्याक खुद देवान अशें सांगलां, हांव तुमकां केन्ना सोडचो ना आनी सांडचो ना. तर आमी काळजीदारपणान म्हणया, सर्वस्पेर म्हजे पक्षां आसा, तर कसली भिरांत मनीस म्हाका कितें करूंक शकता. बायबल अशें सांगता आसा, तुझे जिवीत तुवें कित्याचेर डिपेंड जावन आसूंक जाय. ह्या संवसाराचे ग्रेस्कायचेर न्हय. आज थोड्या फुडें आमी भावार्थी चिंतात, म्हाका 4-5 बाटा आसात, म्हज्या लागीं बँक अकाउंट आसा, म्हज्या लागीं फिक्स डिपॉझिट्स आसात, म्हज्या लागीं एज्युकेशन आसा, म्हज्या लागीं म्हजें बरें काम आसा, म्हज्या लागीं कितें संवसाराची ग्रेस्काय आसा. ना, मोगाचें न्हू, तूं ताजेर तो पातयेवन आसा वय जाल्यार तूं देवाचेर भावार्थ ट्रस्ट करना. तूं हे केन्नाय वचोंक शकता. भियेनाका, हांवें सांगला सांगून. आतां भिरांत हांवें सगळे बँकान घालतले. देव तशें सांगना. देव सांगता आसा, तुज्या लागीं कितें आसा ताजेर ट्रस्ट करनाका, तितलें सांगता आसा तें दवर, म्हाका दिनाकात. तुज्या लागीं कितें आसा तें तुका बेसांव जावन दिला. ताजी खंयची ग्रेस काय देवान दिल्या, कोणें तुका ती ग्रेस काय दिल्या, तो त्या देवाचेर ट्रस्ट कर. तूं देव केन्ना सांडचो ना सोडचो ना. ते आसूंक शकता ना आसूंक शकता. देव तुका सोडिना. तूं केन्ना तुजें कंप्लीट तुजो ट्रस्ट तुज्या एज्युकेशनाचेर दवरता, तुज्या भुरग्यांचेर दवरता. म्हाका कांय भिरांत ना, मुदे दोग चेडे बरें काम करता आनी ते म्हाका सांबाळटा. कोण सांगलें तुका ताजेर पातयेवन रावूंक? तुज्या पयशांचेर पातयेवंक कोणें सांगलां? तुज्या भलायकेचेर पातयेवंक कोणें सांगलां? तुज्या कामाचेर पातयेवंक केन्ना सांगलां? आज आसतलें फाल्यां वयतलें, सांगूंक जायना. ना, म्हाका 4-5 बरी बरी बाटां घेवन दवरल्या, ते आज आसा फाल्यां वयतलें, सांगूंक जायना. ताजेर पातये नाका. ते सांबाळ, देवाक अर्घा दी. ते दिल्ल्या देवाक अर्घा दी. तुका ग्रेस काय दिल्ल्या देवाक अर्घा दी. तुका एज्युकेशन दिल्ल्या देवाक अर्घा दी.
तुका काम दिल्ल्या देवाक अर्घा दी, सगळे पासून ती देवाक अर्घा आनी वाक्काडी दी. ताजेर ट्रस्ट कर नाका, ताजेर फातये नाका, ताजेर भावार दोन राव नाका, भावार देवाचेर दवर. देव सांगता असा देवाचेर विश्वास कर. हांव तुका केन्ना सांडचो ना आनी सोडचो ना. मनीस कितें करूंक शकतले? म्हाका आज मनशाची भिरांत आहा आमकां. कित्याक म्हाका भिरांत सांगता ती म्हजे एक्सपिरियन्स. म्हाका भिरांत कोणेंय म्हाका सांगून दिल्ली वस्तू न्ही. म्हज्या लायफान, म्हज्या जिवितान ह्या 62 इयर्सान जायते फावटी हांव भिरांते मदें गेलो. जायते फावटी हांव भियेलो, जायते फावटी हांव अस्कत जालो. कित्याक भिरांत म्हाका न्हू जायते फावटी एक फावटी मनशा भितर भिरांत गेल्यार ताका डिस्करेज जाता, डिसअपॉइंटमेंट येता, तो भितरल्यान कोसळटा. जायते फावटी थोडे असली भिरांत घालतात. आयकात, गाडयेपणाची भिरांत. गाडयेपणाक भियोंक जाय. पळयात, हांव तुमकां दाखयता आसा. बायबलान देव सांगता आसा नंबर्स 23:23. हांव सदां तुमकां सांगता आसा नंबर्स 23:23 वाचात. For there is no sorcery against Jacob, nor any divination against Israel. It now must be said of Jacob and of Israel, oh, what God has done. म्हाका न्हू कोणें म्हाका घाडयेपण केलें, कोणें म्हाका मंत्र केलें, म्हाका फाटल्या घरच्यांनी केला, त्या घरच्यांनी केला, ह्या घरच्यांनी केला. कोण सांगता आसा? बायबल सांगता आसा देवाच्या काशा पोरजेचेर, इस्रायलाचेर खंयचेय घाडयेपण चलना, खंयचेय माट मंत्र चलनात, खंयचेय मंत्र चलना. कित्याक तांचो देव जावन आसा स्वर्ग आनी पृथ्वी रचलेले देवाचे प्रोटेक्शन ताजे सवय आसा. जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगताक कराराबंदाक तो आसा. तो न्हय जियेता आसा, ताजे सवय क्रिस्त जियेता आसा. स्वर्ग आनी पृथ्वी रचलेलो देव ताज्या सांगता आसा. तस जाल्यार गाडयेपणाक तूं भियेता ना? खंयचे ब्रदरान म्हाका सांगले थंय फाटल्या घरचे गेला, ताका काम पळोवंक सांग वचून. हालेलुया. म्हाका खंयसान येता? मनशाक भिरांते भितर घालूंक आपयला, हांगा भिरांतेतले भायर काडूंक आपयला देवान. क्रिस्ता भितर कोण एकलो मनीस येता, ताजे थंय देवाचो मोग संपूर्ण जाता, ताजे भितरली भिरांत भायर सरता. भिरांत खंय आसा ते कस्तीक संबंध जाल्ले सांगता आसा. म्हाका भिरांत कोण घालता? सैतान. आता तुजे भितर भिरांत क्रिएट केल्या वय जाल्यार कोणें, ती सैताना वरवीं क्रिएट जाल्या. डाऊट कोणेंय तुमच्या कोणेंय मदल्यांनी केला. आता डाऊट म्हणजे तिमाईन केला आसतलें, म्हणजे सासमाईन केला आसतलें, तुझ्या रिलेटिव्ह मध्ये कोणेंय एकल्यान केला बेश्टेच. मगाचे न्हू आज बायबल सांगता आसा नंबर्स 23:23 सांगता आसा खंयचेय जादू, खंयचेय घाडयेपण, खंयचेय देवसारपण, खंयचेय मारूपणा तुजेर चलनात, तुज्या लागीं येनात. बायबल सांगता आसा खंयचीय देवसाराची कामां तुज्या तंबा लागीं येवची नात. तसले भिरांत कित्याक? भिरांतेन कित्याक जियेता? तूं न्हय जियेता आसा, तुजे भितर ख्रिस्त जियेता आसा. देवाची महोत्तर पदवी तुजे भितर आसा. हालेलुया. मगाचे न्हू देवसाराची हे सैतानाची कामां तुज्या पायाच्या पोंदाक. म्हाका कोण सांगता आसा त्या 4 रस्त्याला कितें लिंबू घाला गे, त्या लिंब्या वयल्यान हांव चलोन वयता, त्या नारळा वयल्यान हांव चलोन येता. तो नारळ कांतून हांव शाकोती करता. ती लिंबू पिळून एक लिंबू सरबत करता. म्हाका भिरांत ना. हांव खरें सांगता आसा हांव भियेना. कित्याक? देवसार म्हाका पळोवन जावता. हांव न्हय जियेता, म्हजे भितर क्रिस्त जियेता आसा. हालेलुया. मोगाच्या भावनान भयणीनो, देवान आमकां भिरांतेन जिवंक आपयना, खालजीदारपणाचो आत्मा आमकां दिला. बायबल सांगता आसा 2 तिमोथी 1:7. बायबल सांगता आसा देवाचो आत्मो आमकां परतून भिजूड तो भिरांते करून पावयना. देवसाराची भिरांत, गाडयेपणाची भिरांत, आनी कोणाची भिरांत, फुडाराची भिरांत, फाल्यांची भिरांत, मरणाची भिरांत. इल्लेशे काळीज, इल्लेशे हांगा इल्लेशे गॅस्ट्रीक आयल्या पुरो, आवय
गेले आणि कोणाक सैऱ्यांक फोन करताय हॅलो अंकल काल म्हाका हा तुका दुखले हा दावा म्हाका दिसता हार्टाचे तुका आयला दिसता काल आमचो सोयरो मेलो मरे ताचे सांगात एक टेस्टिमनी सांगात एक टेस्टिमनी जॉईन केल्ली कसली मेल्ली वो आसलो अंकला लागीं फोन करता इल्लो बरो आसलो अंकला लागीं फोन करतात ताजे पल्पिटेशन चडले आनी हात पाय सोडून पडलो कित्याक टेस्टिमनी बरी आली मोगाचें न्हू हांव तुका सांगता सर डॉक्टरा लागीं वचनाका सावन हांव सांगना हांव भिरांत वचनाका धैर्यान वचात कित्याक तुजो देव कितें दुयेंस आसलें तांतलो बरें करूंक ताजे वरवीं जाता हालेलुया जेजू क्रिस्ताचेर बावड दवरलो मनीस केन्नाच लजेक पडना Isaiah chapter 41 verses 10. Isaiah chapter 41 verses 10. एक एकले तुम्ही हे पातयेवंक जाय. Isaiah chapter 41 verses 10. Fear not, for I am with you. हा. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. तर भियो नाका भियो नका कित्याक हांव तुजे सांगाता आसा हांव तुज्या सांगाता आसाव हुस्क्यान घाबरून पळोवंक नाका कोण घाबरून पडनाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुजो देव तुका हांव बोलवंत करता हा. आनी मजत दिता मजो दिता म्हज्या जिवितान उज्या हातान तुका सांबाळून दवरता म्हज्या उजव्या हातांत नितिवंत हातांत सावन बरला हांव तुका उबारून धरता जायते बटी लोक विचारता आसा इस्रायल 1 करोड लोक ना इस्रायल राष्ट्र आसात न्हू बिलो 1 crore 95 lakhs लोक आसा तांच्या आड उबे रावलेले एकेका राष्ट्रामध्ये 4 crore 5 crore लोक आसात 10 crore पर्यंत आसात व्हडले जाल्यार ते केन्नाच भिनात कित्याक ते हे पुस्तक वाचतात हे पुस्तक वाचतात जोशुआक सांगली उतरां वाचतात देव कितें सांगला ते सत मानतात जाल्यार ते खरे जेजू क्रिस्तार देवाच्या बगलेक ते येवनात देवान सांगल्या उतराचेर तांणी बावट दवरलेलो आसा मोगाच्या भावनान भयणीनो आज हांव तुमकां सांगता आमी आज केन्ना देवाच्या उतराचेर आमी बावट दवरता देवाचे देव सांगता आसा हांव तुज्या सांगाता आसा भिये नाका मोगाच्या बायबलान 365 times बरयला भिये नाका सांगून कित्याक मनीस भियेता सांगून जाणा हर एका दिसा भिरांत येता मनशा भितर ती मनशाच्या भितर आसचे ते रक्तमासचे कुडी भितर हे भिरांतीचे नेचर भरलेले आसात हर एकले भितर कित्याक हांवें एक्सपिरियन्स केला म्हज्या जिवितांत जायते फावटी हांव एक्सपिरियन्स करता तुमी केला आसतले बसले तेन्ना एक फावटी कितेंय चिंता आनी भिरांत येता फाल्यां कितें जातलें परवां कितें जातलें आनी कितें घडटलें कोण सांगूंक लागलो इथनॉल घाला काराची इंजिनां गेली सांगून हांवें सांगलें कार देवान म्हाका दिला म्हजे काराचें इंजीन कशें दवरूंक जाय तो एकलो जाणा म्हणजे हांव कित्याक भियेतलो ना एकलो सांगूंक लागलो 3 दीस हांव न्हीद ना सांगून म्हाका 3 मिनटां भितर म्हाका न्हीद येता 3 मिनटांय नाका कित्याक हांव कितें चिंतून बसना कित्याक म्हजो देव म्हजो आलाशिरो म्हजे भितर आसलो भायर आसल्या वरनी बोळा दीक म्हणून सांगला बायबलांत वया न्ही खंयचें वर्स तें 1 John chapter 4 verses होय सर जाणा जायचं ना बायबल जाणा तांगा देवा कारगा तांणी सांगला सान तांच्या सांगाता बेश्टे सांगाता मेळ्ळी आसा ता थोडी 4 सांगून ना थोडी सारकी सगळी प्रॅक्टीस कराय मग सदां वासात 1 John chapter 4 verses 4 म्हज्या भितर आसलो भायर आसल्याचे वरनी पोलिश जावन आसा भायर एकलो आसा तुका भिरांत घालूंक तुका पातका भितर घाल्लेलो तुका मरणा भितर घाल्लेलो तुका लजे भितर घाल्लेलो एका कालार तूं ताजो गुलाम जावन आसलय आतां देवान तुका जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान धूळ नितळ कर तुका विकतो मोलाक घेतला आनी क्रिस्ता सवय ताका तुका सिंहासनाचेर बसयल्लेलो आसा तुका पदवी दिल्या अधिकार दिला आतां भायर आसलो तुज्या पांयाच्या पोंदाक बायबल सांगता आसा शांती दिता तो देव बेगीनच देवसाराक तुज्या पांयाच्या पोंदाक घालतलो देवसाराची कर्तुबा तुज्या पांया पोंदाक घालतलो मोगाच्या भावनान भयणीनो आज देवसाराक म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या घराचेर म्हज्या खंयच्या वस्तूचेर अधिकार ना थोडें सांगचें आसा म्हज्या काराक बसकायता गे देवसार माजार ते
हा ना मग ऐकत की फर काराक बस कायले कोणे देवसाराक नाकटा असा कोणे पळयल्यात कोण पिक्चरान काही दिसला आसतलें ते मोगाच्यान ताका कितें आसा कितें मोगाच्यान तो एक रसना तो एक आत्मो तो ते पर चिंतूंक वचनाकात देवसाराचे चिंता की देवाक चिंतात चड आज हांव तुमकां सांगता आसा देवान तुका ब्लेस केला देवान तुका आशिर्वादीत केला देव तुज्या सांगाता आसा तूं उदकांत न्हंयचेर नदीचेर चल्ल्यार तूं बुडना आनी उज्यांचेर चल्ल्यार लासना कित्याक आयजाया चॅप्टर 43 1 and 2 सांगता आसा पळया न्ही पळय मोगाचें न्हू देवाच्या भुरग्याचेर शिराप लागीं येना तांणी उलयल्लीं उतरां तुजेर सुफळ जायनात गांवचो लोक आमच्या आड उलयता सारकें न्हू आमकां कितें सांगून आपयतात ते सगळे बावडत्यांक हा अरे देवसाचे ना आनी एक सांगतात जळदिरे सांगतात देव सांगता आसा तुम्ही सुभागी सांगता आसा गांवचो लोक आसा न्हू देवसार तांच्या तोंडांत आमकां जळदिरे सांगयता आमी जळदिरे न्हय आमी पुढे आसतनात देवान आमकां जेजू क्रिस्ताच्या सर्गीच्या देण्याने आनी बेसावनी भरून आशिर्वादीत केला आमी जळदिरे न्हय सगळी ग्रेस काय देवान आमकां दिल्या एक स्वर्गीची तशेंच जेजू क्रिस्ता सवय देवान आमकां सर्गीच्या देण्याने बेसावनी भरून आशिर्वादीत केला ते सांगताच म्हणून आमी तांकां कर्ज दिवचे न्हय हर एक जीब मोगाचें न्हू जिबेचेर मरण आनी जिविता जाल्यार देवसाराच्या जिबेचेर मरण आसता तो नांव पिड्यार करची कामां करता तो आनी आमकां शिराप घालचें काम करता जाल्यार ते शिराप आनी ते वायटावे आमच्या आड चलना तांचे कितें आसा ती कितेंय एक पदवी यूज करतात म्हाका परते व्हरो आमी जेजू क्रिस्ता सवय देवाच्या उतरांत घट आसात आत्म्याच्या बळान भरले जाल्यार आमी केन्नाय हालना कोणाच्यानी आमकां हालोवंक जायना मोगाच्या भावनान भयणीनो भिरांत आमच्या काळजांतली भायर सरूंक जाय जाल्यार मोग संपूर्ण जावंक जाय मोग संपूर्ण केन्ना जाता सदांच क्रिस्ता सवय सकाळी आणि सांजेर रात आणि दीस देवाच्या उतराचो आमी नियाळ करूंक जाय जोशुआ कितें सांगलें देवान डे एंड नायट कितें करूंक जाय तुवें देवाच्या उतराचें मेडिटेशन करूंक जाय सांगल्यार तुज्या मना भितर देवाचे प्रॉमिस देवान कितें सांगला ते तुवें मेडिटेट करूंक जाय सदांय बायबल घेवन सगळ्या वाटयेर रात आनी दीस अशें करून भोंवनाका कामाक गेल्या जाग्याचेर जाता तुका ना कोण कामाक येता ते मनशां कितले जाणा साई बाय कामाक वयता तूं वयता बाय पळय आनी तूंय वयता तूं वयता न्हू कामाक पळय आनी कोणी हांगा जायत जाण वयताय तुंय काम करता आसतलो कितें बाबा तूं काम करता वय काम केल्ल्या जाग्याचेर आतां कशें पास्टर मेडिटेट करचें आतां तुका हांव इतलें सांगता हांगा आयकात तुका 2 दिसा पयले कोणेय तुका अशें न्हू बऱ्यो गाळी मारल्यो म्हणजे त्या बऱ्यो गाळी मारल्यात उतरां ती तूं काम करता आसतना उडास येताय ना ते हा काम भितर आज काम करता आसतना तेच म्हज्या मोतीन गुंवता आसले म्हणून वया न्ही हय तशेंच देवान सांगलेले प्रॉमिस तूं देवाचो मोग करता आसा वय जाल्यार तूं काम करता आसतना देवान म्हाका सांगला देवाक हांव वार्ग दिता देवाक हांव वाकणटा आसा देवाची भासवणी ही तूं नियाळ कर कितें आतां तूं कितलो देवाच्या भासवणेचो नियाळ करता तुजे भितरल्यान एक गोठाय येता तुजे भितर बोळ येता तुजे भितर देवाची महिमा मॅनिफेस्ट जाता आनी तूं देवाच्या बेसांव मध्ये येता तुजी भिरांत तुजे भितरली भिरांत पळय जाता कोणें तुका सांगला तूं इबाड तूं हांव इबाड जायना कित्याक सांगल्यार मोग संपूर्ण जाल्ले तेन्ना भिरांत पयस येता आसून बायबल सांगता आमकां 1 John chapter 4 verses ना 4 न्ही 4 verses 4 ते आमचे भितर आसलो भायर आसलो रिबलिस्ट 4:18 दिसता न्हू There is no fear in love, but perfect love casts out fear, because fear involves torment. But he who fears has not been made perfect in love. मोग आसा थंय भिरांत ना मोग आसा ते भिरांत ना परत्यान सोपून मोग भिरांत पयस करता
कित्याक जंय खास्त आसूंय येता थंय भिरांत आसा आनी जाका भी दिसता ताचो मोग संपदाक पावंक ना. संपूर्ण एक पाहून एक चेडू सांगा लागले ऐकाय का तू काजार जाले बरे त्रासा भितर काजार जाले कित्याक मोगार पडले आणि मोग नियाळ करता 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 घरची सगळी भिरांत गेली काही त्याची कोणी कितेंय करूं दी हांव ताजो मोग केला हांव ताजें सांगता वयता. पयलें पायन भिरांत घाल्ली भावान भिरांत घाल्ली कोण दोंगो मोडटा सांगलो आनी तुका कांय दिना सांगले आनी तूं केन्ना घरा येवचें ना सांगले तेन्ना मोग करता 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 ताजी म्हाका मोग कंप्लीट कळ्ळो तो म्हाका म्हजी आवय सोडल्यार म्हजी कोण सोडल्यार तो ताजे पसून ताजे सांगत हांव काजार जालें भिरांत गेली आनी थोडी मोगार पडटात आयकूंक आयकनात पांय मारता भाव मारता काजार जायना तशें उरलें हिंगा उरलें मोग संपूर्ण जावंक ना सारकें न्हू मोग संपूर्ण जावंक ना तशें देवाचो मोग संपूर्ण जाल्ले तेन्ना तूं सगळें सोडून देवा फाटल्यान येता सारकें न्हू तुका संवसाराची भिरांत आसना संवसाराची भिरांत आसना कोण वाड्याचो लोक कित करतलो गांवचो लोक कित करतलो सोयरे कित करतले घरा सांगतात तूं ते भावार्थाक गेला तूं कितें जेजू जेजू सांगून ताका तुका बाटाचो वांटो दिना घरांत जागो ना तुका आनी मुखार कांयच मेळचें नाका तुमचें कांयच म्हाका नाका म्हजो देव म्हाका मेळ्ळा देवाचो मोग म्हाका मेळ्ळा तो म्हजो आलाशिरो तो म्हाका सांडचो ना तो म्हाका सोडचो ना कित्याक तुज्या काळजांत देवाचो मोग संपूर्ण जाल्ले तेन्ना तूं तुजे भितरली भिरांत भायर सरून येता कित्याक देव सगळें तुका दिता. हांवें कितलेय टेस्टिमनी पळयल्यात मोगाचे न्हू हिंदू धर्मांत आसले जेजूक वळखले तेन्ना तांची आख्खी फॅमिली आख्खी ग्रेस काय काम पोजिशन सगळें सोडून सगळ्यांतले ताका काडले तेन्ना ते भियेनासतना क्रिस्ताचो पाटलाव केल्ले ते जाणा आसात म्हज्या फॅमिलीचे की म्हज्या आवयचे की म्हज्या बापायचे की म्हज्या कामाचे की सगळेचे की सोड मोलादीक म्हजो देव जावन आसा ताणें म्हाका रचला ताणें म्हजी सोडवण केल्या ताणें म्हाका सासणीक जिवीत दिला तो म्हाका परत्यान जेजू सांगता आसा म्हजो पाटलाव केल्याक सुबा मापान सगळें मेळटलें सांगून पळया न्ही देवाक दिवंक जाता. ताजे पसून मोगाचें न्हू की भिरांत खंयची भिरांत आसा न्हू मोग संपूर्ण जाल्ले तेन्ना मोग कोण जावन आसा मोग देव जावन आसा मोग क्रिस्तांतय देवान आपलो मोग आमच्या काळजांत ओतला बायबल सांगता आसा एफिशियन्स चॅप्टर 3 वर्स 17 तुमी वाचले तेन्ना मागे घरा वचून वाचात आतां वाचनाकात देवान क्रिस्ता वरवीं आपलो मोग आमच्या काळजांत ओतला त्या मोगाची उंचाय रुंदाय खोलाय लांबाय जाणा जावन त्या मोगा समजोनेवर त्या संपूर्ण मोगान आमी वाडल्या तेन्ना आमी देवा सारकी आमी जातले हांव सांगता आसा मोगाच्यान देवाचो मोग आमकां ह्या संवसारांत अदीक बलिश्ट करता अदीक आमकां आशिर्वादीत करता देवाच्या मोगांत आमी वाडत वयतना आमच्या काळजा भितरली भिरांती पयस वता आमी वाड्याक आनी गांवच्या लोकांक आमी भियेना जायते फावटी अर्दो मोग केन्नाय भावार्थाक घेवंक सोडना अर्दो मोग संपूर्ण जावंक ना जाल्यार तुका भावार्थाक घेवंक जायना सारकें न्हू पळय सोरयांचें अर्दें जिवीत ना शेनवारा मिसाक येता आनी आयतारा लडू येता थंय नाल्यार एक विकाक ते येता एक विकाक हांगा येता. आमच्या गांवांत एकली भयण आसली ती भावार्थाक आयिल्ली सांगता आसा जाल्यार तिणें 2-3 मुर्त्यो थंय फाटल्यान एका खोंबयेच्या गुडाचेर एक दांपून दवरल्यो कोण पाद्री कोणी घरचे येता आसले झुम करून त्या साखा पोंदले काडटा आसले आनी दवरता आसली ती गेली एकदां परतून त्या गुडाचेर दांपून दवरता आसली मोग संपूर्ण जावंक ना मोगाचेर कित्याक देवान 2 वड्यांचेर पांय धरूंक आमकां आपोवंक भिरांतेन जिवंक आमकां आपोवंक ना मोगाचेर संपूर्ण मोग भिरांत जावन उडयता सत आमकां उगडापे करता बायबल सांगता आसा ह्या वेळार आमी मुखार पळया जॉन चॅप्टर 16:33 These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. म्हजे सवयी तुमकां शांती मेळचे खातीर हांव तुमचे कडेन ही वस्तू उलयलां
संवसारांत तुमकां खोंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. तुमकां ह्या संवसारा भितर शांती जाय. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता सांगता एका जाग्यार. कित्याक संवसार दिता ते भाशेन हांव ती शांती दिना. हांव संवसारांत तुमकां त्रास आसतले, ट्रिब्युलेशन आसतले, टेम्पटेशन आसतले, कितें कितें त्रास आसतले. ताळणेगार जायते भरलेले आसात, ट्रबल्स जायते येतात, त्रास जायते आसात, खंतुस्के आसात. ताज्या मोदे हांवें तुमकां शांती दिल्या. कित्याक शांतीचो कुंवर हांव जावन आसा. बायबल सांगता आसा फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्सेस 7, क्रिस्ताची शांती तुमची काळीज आनी मौन राखून दी. हालेलुया. क्रिस्त आमची शांती जावन आसा, तो आमचे काळीज आनी मौन राखता. कित्याक काळीज आनी मौन राखोंक जाय? आमचे यांचं प्रॉब्लेम कितें आसा? काळीज आनी मौन तो ह्या संवसारा भितर आमकां अडकळे भितर घालता. इल्लेशे कितें म्हणी थंडी आनी जोर जाल्यार पुरो रोखडी आमी भियेताय. कितें जाला काय मरतात काय? सारकी न्हू? बायबल सांगता आसा तुका मरण पिडा दुयेंसां तुका मरण हाडची ना. डॉक्टर लागीं वचना सर, हांव डॉक्टर लागीं वसात. हांव डॉक्टर लागीं वचनाका, टॅबलेट घेनाका हांव सांगना. भियेनाकात, भिरांत सोडात. भिरांते भितर फाल्यांची भिरांत, पोरवांची भिरांत. सारकें न्हू? मुखार कितें जाता काय खबर ना. हे जातले ते जातले. हा सारकें भिरांतेन दीस काडचे. न्हिदना, आखी रात न्हीद ना. कितें जालें? फास्ट काल राती म्हाका न्हीद येवंक ना. हा कित्याक येवंक ना? हांव दिवडा भशेन लोळटा आसलो. कित्याक? कितें जालें? ना चिंतून. तुका कोणी चिंतूंक सांगला? क्रिस्ताचे शांती तुझे काळीज सदांच काळीज गुप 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 जाता. कितें आयकत येत वया न्ही. आतां थोड्या फावटी अशें जाता, आमचे लागीं पयशे आसनात, म्हज्या लागीं जाय ते फावटी जाला आनी फाल्यांचे चिंतूंक जायना, परवाचे चिंतूंक जायना. आमी बसून चिंतूंक गेल्यार आनी कितें जातलें काय खबर ना सायबा. कोण दितलो खबर ना. भिरांत दिसता. ना आमी रस्त्यार पडटली, आमी भुक्यो आमी हसकत जावन येतली. मोगाचे न्हू स्वर्ग आनी पृथ्वी रचलेलो जाणा. मळबा वयर उगता त्या सुकण्यांक पोसूंक तो जाणा. कुंतुस्को काडिनाका सांगता आसा देव. तूं कित्याक कुंतुस्को काडटा आसा? कित्याक भियेता आसा? दोंगरा वयल्या झाडांक पळयात, हांव पोसता आसा. वाऱ्यार उगतल्या सुकण्यांक पळयात, तांकां कोडे नात, ती लोविनात, ती ओंपिनात, सगळे ती करतात. तूं कित्याक भियेता आसा? ट्रस्ट कर 100%. देव मल्टिप्लाय करूंक जाणा. मोगाच्या भावनान भयणो, सदांच उगडा आसतो रात. केन्ना भिरांत येता, देवाची उतरां वाचूंक लागात. देवान आमकां जैते जिवीत दिला जेजू क्रिस्तावर. देवा बापाक महिमा जावं. प्रेज गॉड.